सगळ्यांक येवकार आनी नमस्कार. हांव नमस्कार म्हणटा म्हाजे कडल्यान आनी हे मातये कडल्यान, तांबडे मातये कडल्यान, कावी आर्टा कडल्यान. खूब बरें दिसता की 13 ते 17 तारीख पर्यंत राजभवनान आमची श्री गव्हर्नर आसा, ऑनरेबल गव्हर्नर श्री श्रीधरन पिल्लयजी हेंच्यांनी घडोवन हाडला. आनी तसोच राजभवनाचे सगळे स्टाफ आसा पळय तेंच्यांनी हो सगळो सपोर्ट करून हो ते घडोवन हाडला. सो हांव पयलीं म्हणल्यार काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा राजभवन आनी ऑनरेबल गव्हर्नराक. आनी म्हाका अशें दिसता की कावी आर्टाक हांव पयलीं म्हणटालो गोल्डन टायम म्हणटालो, पूण आतां म्हणटा हांव राजयोग येयलो म्हणटा. सो राजयोग म्हणपाक कितें की राजभवनाक स्पेशली गव्हर्नर ऑफिसांच्यान आमच्या घरा कडेन पावले ते. आनी मागीर तेंच्यांनी म्हाका हो इनवायट दिलो की आमी राजभवनाक वर्कशॉप करुया म्हणून. आनी योगायोगान ते दीस गणेश जयंती आशिल्ली. सो म्हाका दिसता श्री गणेशाचें आमकां तितकोच वरदान मेळ्ळें की शुभारंभ करुया म्हणून. सो मातयेक लागून, आर्टाक लागून, कावी आर्टाक लागून आनी इंडियन आर्ट, आतां हांव म्हणटा कावी आर्ट हें इंडियन आर्टान इन्क्लूड जालांच. सो खूब बरे दीस येयल्यात आनी आमच्या गोंयाकूय हांगा बरे दीस येयल्या. सगळे जाण एक्सायटेड आसा. म्हाका अशें दिसता की गव्हर्नराची सर्टिफिकेट, राजभवनाची सर्टिफिकेट सादेपणान अशी मेळना कोणाक. हे भुरगे सगळे लकी आनी त्या भुरग्यांक लागून हांव लकी. सो आनी म्हाका दिसता मातयेक लागून म्हाका मातयेन हांगा पावयला. सो हांव केन्नाच म्हणना की हांवें केलो म्हणून, आनी हांव केन्ना म्हणचोकूय ना हांवें केलो म्हणून. हांव कोण न्ही सो दिसता. म्हाका दिसता सगळें कितें आसा पळय न्ही ती तांबडी माती आनी देवाचो एक चमत्कार, एक दैवी शक्ती हें सगळें करून घेता. आनी हो सगळ्यांचो मोग जो म्हाका सपोर्ट करता आनी म्हाजेर विश्वास दवरता म्हाज्या कामाचेर. सो हे भुरगे हांव इतकेंच मागता देवाक लागीं की हे भुरग्यांनी अशेंच फुडें काम करीत रावचें, आपल्या देशाचें, आपल्या राज्याचें नांव फुडें व्हरचें आनी एकामेकाक हेल्प करचो. पळय खूब जाण अशें म्हणटात की आपली टॅक्नीक दाखोवपाक जायना, जावं आपल्या कडेन कितें आसा तें सगळें दिवपाक जायना. हांव म्हणटा ना, तुमी दियात. कितें देव तुमकां कितें रिटर्न दिवपाक आसा दितलो. सो हांवें आजून पर्यंत तरी त्या मनान करूं ना. म्हणून म्हाका दिसता म्हाका इतके बेगीन इतकें हें सगळें मेळटा. सो कुसरीपणान रावनाका, हॅप्पिनेस दियात. हांव म्हणटा मनीसपणान पयलीं जगात आनी तुमचें प्रोफेशन आसा तें सेकेंडरी दवरात. सो तुमकां खूब बरे दीस जातले.